Today we have all come together for one purpose, and you can all see why we are all here, to protect and save our Kala Academy. And today, I would like to thank all the performing artists and art lovers of Goa, Tumi Ele Munonai Sanjay, Pansa, and together every one of us unitedly will fight this cause. Now the main reason why we are all here is, Amka, who is the real person or the committee that has damaged Kala Academy? And to what extent has the damages been caused? And from when? Recently or from 2004 during IFI time? We have all gathered here today to discuss one building, that's Kala Academy. And all of us here, as Cecil mentioned, have a very different bond with this place. To the state of Goa, it is one of the first, modern structures built post the liberation. For the people of Goa, it's a premier cultural space where all its citizens have had a chance to interact, engage with various cultural arts, both Western and classical. You have kids who've been performing there, school performances, a lot of nataks, theatre performances, all of that happening for 4 decades altogether. And for us as architects, this building is truly an architectural marvel. It's a wonderful case study to understand how such auditoriums, how a cultural hub like this can be designed, keeping in mind the local context, the culture, the materials, which are very true to Goa, or just how to incorporate these spaces into a design. So it is very unfortunate that the building is in the state that it is today. While everything does age, what makes something sustain is the kind of care and maintenance it receives, and that is something that we are exactly discussing here today, to look at what stages different repairs and maintenance has happened to Kala Academy, what efficiency that has happened, and then hopefully we will have some way forward, or at least get a better understanding of the timeline of what Kala Academy has gone through. Kala Academy, it's located along the banks of the Mandovi River. It's become sort of a marker to Panjim, and it's also become a part of the skyline of the city. It does not act as a block which restricts your view from the road to the water. Rather, it invites you in, makes you engage with the cultural activities of the space, and opens you out to the river. In a way, it's sort of democratizing the space, it's giving back to the people. So when you have such a wonderful space in the city, and of course, as architects, for us, it's become a space. You have almost 1,000 students every year coming in to study a building like this. It goes beyond just building it being a very interesting cultural center, but it's etched itself into some of the lovely Indian marvels of architecture that have been built in the past couple of decades. So here is where the High Court steps in. So the High Court says that before taking such a rash decision of demolition, what are the things or how can you rethink this entire process? So one of the things that happens is that a stakeholders meeting is held. And this stakeholders meeting has the Public Works Department, it has the Kala Academy involved, the CCF is involved, Goa Engineering Colleges, Fire and Emergency Services, members of CCP, these are the various parties that are involved here. And here the whole point is, what are the necessary remedial repairs to the building complex that can be made. So the first stakeholders meeting is all about looking at what urgent renovations need to happen at Kala Academy, and there is also a suggestion put forth to cover the open air auditorium. In the second stakeholders meeting, it discusses the repairs and renovations done during IFI. Now, it is very crucial to discuss what happens during IFI because, again, like we saw in the previous slides, the work was done in a very cosmetic manner. There was not a lot of attention, perhaps, given to the structural integrity of the complex, and it was done in a rushed manner, just to cater to the timeline of the festival. And lastly, in the third meeting, the foundation offers to handhold the restoration works of the Kala Academy. Now, Charles Correa Foundation is one of the largest or the most primary source of information on Kala Academy or on any projects of Mr. Correa. So having that sort of a background,
along with the contacts of people who have worked on the project before or experts who can contribute to this, I think would have been a very great asset to this entire restoration process. So here, when CCF offers to handhold the restoration works, it offers to bring on board NCHS, that's the National Center of Safety of Heritage Structures, which is a part of IIT Madras for structural rehabilitation and preservation. But it's very crucial to note here that even when there are discussions happening on how we can work towards saving the building from falling down or saving the amphi from falling down, it's also looked at as an opposition, that we do not want these, we will do it on our own. So that's when CCF sort of also is not consulted, it's kept out of the processes at every stage. Come to COVID and after COVID. So in 2021, finally the High Court puts forth its verdict that it will not be demolished, rather it would be repaired to preserve and upkeep the same. So what exists has to be preserved and brought back to that standard. So that's what the High Court verdict says. When this verdict comes out in 2021, immediately a consultant or a contractor is hired. There is a quotation that's put forth in terms of how much money it would take to do these repair works. But the one thing that is very shocking is all of this happens with a lack of transparency. The entire restoration process has been so opaque, where the work has commenced and it's shrouded in secrecy. Like, no visitors are allowed, there's no open communication on the status of the repairs. And the one important thing that they have missed out on, what Mr. Rane had done so many years ago, is to bring in the stakeholders who are using the space to talk and mention what are the things that are wrong, because they are the primary users of the space. So unless and until you bring these people, you will reuse this idea of forming this committee, you are doing a disservice to the people who are using the space. So that, and of course there was this other matter of where Mr. Pillai, who is the advisor from IIT Madras that CCF had brought in, he mentioned that the estimates that the repairs can be done in a fraction of the cost. So there are a lot of open-ended questions here that sort of we can question as to what is really going on behind these barricaded walls of Kala. 2 years into the restoration is where we see that the open-air amphitheatre unfortunately has collapsed with the advent of the monsoons. Now here's a very crucial question to ask. The 2019 report says that the structure is weak, it needs immediate reinforcements. Why was that not done? If there are talks about that, there is a proper structural study done, critical studies done, then why has it not been implemented to the structure that was supposed to be among the weaker links? And why then, if already so many parts of the building are not so secure, have you chosen to open it up to the public? Which is where we see in December that the POP fall ceiling is falling, the mirror is shattered in the green room. In 2024, we see parts of the fall ceiling collapsing. So in the past couple of months, the Charles Correa Foundation has engaged and spoken to a lot of people who visited the Kala Academy, who have either performed there or who have attended events there, just to understand as to what their experience has been. And of course, with all the concerns that we've heard, the foundation decided to, one, revisit what had happened so far to get an understanding of what exactly may have gone wrong. And the other is to look at whatever has happened so far in terms of restoration and renovation, what is the status of it. So we can largely put this into 4 points. One, of course, is the structural rehabilitation. Second is appropriate design interventions that have happened here. The third is the auditorium experience. Of course, here, because the space is meant for engaging in cultural performances, this is a very crucial aspect to understand. And the fourth is the murals itself, the aesthetic value of the space within. Every auditorium, like for example, Shanmukhananda in Bombay or Mutta Venkata Subbarao in Chennai, these are concert halls. They are designed for concerts, right? Similarly, there's Prithvi Theatre in Bombay, or there's Siri Fort in Delhi. There is Kala Mandir in Calcutta. These are all designed for theatre. Similarly,
Kala Academy was designed for the Tiyat and Natak. And this was done by a very, very world famous, and the world's best acoustics firm called Bolt, Bernick and Newman, which was enlisted by the Charles Correa and by his team way back when they designed it. They are based out of Boston, Massachusetts, and they are the #1 acoustics and engineering firm in the world. So when the acoustics was designed of Kala Academy, it was designed with Natak and Theatre in mind. It wasn't like, for example, the Tada Theatre in Bombay is designed for theatre, but in the same NCPA complex, the Jamshid Baba Theatre is designed for concert acoustics. So Kala Academy's acoustics were designed for that fashion. Now, for most people, they use the term acoustics loosely, but if you look at this auditorium, from what paneling has been put, the cloth on the sides of the walls, to the armrests on your chair, to the tiles that you have, to the carpet that we are standing on, to the type of ceiling that is put, this is what makes up the acoustics. If you see the sound system over here, basically this bass speaker has been elevated and put. Generally, if you see outdoor sound systems, the bass speaker is put on the floor. This is all what acoustics is made of. Now, there are world-renowned firms that have designed those acoustics, which is now completely, I think 20% of it is left. All the paneling is gone, all the curtains are gone, everything in Kala Academy has completely been removed. And as a performer or as a singer, when you're singing, if you're if you've rehearsed your songs or if you've rehearsed your act and you start performing and things start getting distorted because of the auditorium and acoustics of the auditorium, your entire performance goes for a toss, right? As a dancer, when you have lighting, for example, that is required, like currently in this auditorium, if you look up, you'll see some lights. All of these lights have those shutters around them. Those are called barn doors. Now, these lights are very, very important for theatre. Kala Academy had some of the best lights. Only the bulbs needed to be changed, the bulbs needed to be upgraded, and those lights with those beautiful barn doors are perfect for theatre and perfect for theats and nataks. All of those lights have been removed and LED lights have been put. There were 1000-watt bulb lights earlier. All of those lights have been removed, and these kind of lights, which are required for creative performances, are missing, and now they put LED lights, which are mostly used in I would say places like discotheques, dance bars, those kind of places. काहीच सेट नसताना सायक्लोरामा आणि लाईट्स वापरून जो थंय एक्सपेरिमेंट झाला कला अकादमीत, म्हणजे तो कसल्याच नेपथ्याची कसल्याच सेटाची गरज नसताना इतले परफेक्ट ते लाईट्स जाताले कला अकादमीक. सगळे कट्स म्हळ्यार सायडीतले जो लाईट्स करता ताका खबर आसतले टेक्निकली. आणि आम्ही जेन्ना प्रयोग पळयतात, म्हणजे मुंबई नाटकाचो प्रयोग पळयतात 50वो आणि 100रावो मागीर गोंया पळयतात परतो प्रोफेशनल नाटकाचो, आणि गोंया 100रावो प्रयोग पासून इतलो उठ्ठा कला अकादमी भितर, तेन्ना आमी आर्टिस्टां विचारतात की हें कशें जाता, तुमी वाजेना? ते म्हणटा आमी कला अकादमी येतकच हें जाता. कितें आंगाक संचारता हें आमकां कळना. कित्याक संचारता? कारण टेक्निकली इतली बेस्ट आशिल्ले त्या वेळार की कलाकाराक इतलो बरो प्रतिसाद ह्या टेक्निकल गजालीचो मेळटालो की ताजी कला आनी फुलताली. तो आनी 100% दितालो. आणि आता कितें जालें तें सांगता, कोण तरी टार्गेट उलयता, हांव इतल्याच खातीर सांगता. सद्या कितें जालां, कोण लक्षच दिना, कॅरच नाशिल्ल्या भशेन, आनी जें कितें चल्लां तें बेस्ट चल्लां, सब चंगासी. कोणाकच कन्सिडर करनात, कोणाचेच सेंटिमेंट लक्षांत घेनात. दुःख इतलेच खातीर जाता, जे 4 कोटी त्या वेळार मोडिल्ले कला अकादमी बांदपाक, आज कितले फिगर येता कोणाक खबर ना. कोण 40 म्हणटा, कोण 50 म्हणटा. आणि जे 4 कोटी कला अकादमी वर्थलेस, मागीर कितले कोटी सांगपा जायनाशिल्ले, ते आज 80-90 कोटी मोडून 1 कोटी वालोराचे ना. दॅट इज द डिफरन्स वेन यू डोंट यूज गुड पीपल. आमी हे आवाज करपाची जेन्ना राजदीपान पुढाकार घेतलो, खरें म्हणजे राजदीपाक खऱ्यांक ताळयो फावतात की हांव पयलीं सांगला की जेन्ना चार्ल्स कोरिया कोड हो प्रश्न विधानसभेक विचारलो, तेन्नाच आमी रस्त्यार येवपा जाय आशिल्ले, की जाका चार्ल्स कोरिया कोण खबर ना, तो ते कला अकादमी बांदपाची जबाबदारी घेता. तेन्नाच आमी रस्त्यार येवपा जाय आशिल्ले, तेन्ना आमी कलाकार आयले ना. म्हाका म्हजीच लज दिसता.
आमी अशा मनशाच्या हातांत सरकार दितात की जांकां कसलीच जबाबदारी आनी पयशांचो कसलोच वालोर ना, जाचो सेंटिमेंट कलाकारा कडेन आसा. आमी फक्त कलाकार म्हणून उलयनात, हांव प्रेक्षकय म्हण त्या नाटकाचे हातूंत बसतां आनी कला अकादमी प्रेक्षक म्हण बसता आसतना म्हाका जें समाधान मेळटा तें खंयच्याच थिएटरा भितर. आमी पृथ्वी थिएटर हांव गोंयांतच न्ही भायरय थिएटरां हांवें खूब अनुभव घेतला, पूण कला अकादमीक एखादी आमी भुरगेपणा साकून थंय आशिल्ले म्हणून आमकां तो फील येता आसत, पूण कितेंय जावं तो पळय फील येतालो तो फील आतां येना. हांवें कला अकादमी परती सुरू जातकीर हांव खुबशा कार्यक्रमाक कला अकादमी भितर गेलो. काकूट दिसली म्हाका, म्हाका म्हजीच लज दिसली की हांवें कित्याक आवाज काडना. आनी ही ग्रूप अशें आसपा जायना. राजदीपान एकल्यान सुरू केलें, कारवां बनता गया अशेंच जाता. आनी आतां पर्यंत जितली इमर्जन्सीची उलयतात लोक, इमर्जन्सी कोणें आवाज काडलो त्या वेळार कलाकारांनीच आवाज काडलो. फ्रेंच रिव्होल्युशन धरून सगळे पळयात आतांची रिव्होल्युशन कलाकारांनीच दाखोवन दिलें पॉलिटिशनाक की कितें करपा जाता आनी हाव इट कॅन बी चेंज. हांव तुमकां सगळ्यांक अपील करता, कोणीय मनीस आसूं ताका सजा मेळपाकच जाय. ताणें मर्डर केलो आनी मर्डराक शिक्षा मेळपाकच. म्हाका अशें दिसता की कला अकादमीचें दुर्दैव जें जालां तें आमच्या खातीर, कारण आमी कलाकार वगैरे रावले. जेन्ना कला अकादमी मोडपाक मोडटाले आनी ते पत्रे लावन जेन्ना काम करताले तेन्ना आमी प्रयत्न केलो भितर वचून एक्झॅक्टली कितें जालां तें विचारपाचो. तेज्या वेळार आमकां म्हणपालें पॉलिटिकल मनीस पॉलिटिक्स करता हेच्या खातीर आमकां धाडलें ना. 3 वर्सां आमी तांची वाट पळयली आनी परतें रिओपन जालें कला अकादमी. आनी म्हाकाय थंय नाटक करपाची उमेद आशिल्ली म्हणून हांव एक दीस कला अकादमीच्या ऑफिसान गेलो. म्हटल्यार म्हाका नाटक करपाक जाय आनी हांवें आयकून जाणाशिल्लो की तियात्र कॉम्पिटिशन सुरू जालां. जेन्ना हांव फॉर्म भरतालो तेन्ना सहज हांव त्या स्टाफाचें नांव घेयना, ताका विचारलें सावंड सिस्टम ओके आसा न्ही. जाल्यार तो म्हणपाक तूं सावंड सिस्टमांत आमच्या सावंड सिस्टमाचेर पातयेवन रावं नाका. म्हाका हाणें सांगलें स्टाफान तूं भायली हाड. हांवें म्हणलें कित्याक लागून. ना स्पर्धेक जी हें जाल्यार ती सगळी भायली हाडूनच केल्या म्हणपाक लागला. हांवें म्हणलें इतले कोटी मोडून जर तुमी सावंड सिस्टम घातला आसत जाल्यार भाड्याची कित्याक हाडप. तरी आसतना म्हटलें म्हाका पळोवपाक जाय. मागीर हांवें तांचो जो सावंड इंजिनियर आहा पळय ताजे कडेन कॉन्टेक्ट केलो. म्हाका दिसता 3 पावटी मारले हांवें विचारपा खातीर ताका विचारलें हांवें सावंड सिस्टम जर आसा तुमी जाल्यार कित्याक दिना. तो म्हणटा सावंड सिस्टम घातल्या पावरफूल आसा म्हणून सांगल्या, आमकां ऑपरेट करपाक जमना काय कितें, पूण आवाज येना. कारण 1-2 फावटी आमी प्रयत्न करून पळयलो तो आवाज येना. आनी समजा तूं तिकेट लावन शो करता आनी तुगेलो जर आवाज येना जाल्यार लोक मागीर तुका ब्लेम करतले. सो तुमीच आतां म्हाका सांगा जेन्ना हांव तियात्र लायता किंवा नाटक लायता आनी हांव तिकेटी खपयता तेज्या वेळार मागीर रिस्क हांवें कित्याक घेवप. सो तेन्नाच्यान आतां मेरेन म्हाका दिसता जितले जाला जितले प्रोग्राम जाले तांणी प्रत्येकान आपापली सावंड सिस्टम वापरल्या. फक्त म्हाका एक अजाप दिसलें, आमचे थंय मॅक्झिमम तियात्रां करताले ते तियात्रिस्तांनी भाड्याची सावंड सिस्टम हाडून हे केली परफॉर्मन्स केले, पूण कोणेच कित्याक उलयलें ना हेंच म्हाका अजाप दिसलें. जेन्ना हांवें पयलो परफॉर्मन्स केलो हांवें एक्सपिरियन्स घेतलो इतल्याच खातीर गोविंद गावडे खूब फावटी ती धाल वापरता एक हाजी आनी तो अशें म्हणटा की हे लोक आसा पळय ते रातचे कुट्ट करता आनी मारता किंवा एक्सपिरियन्स घेयनासतना मारता. म्हणून पयलो शो करून पळयलो आनी सावंड सिस्टम भाड्याची हाडली. प्रयोग हावसफूल जालो म्हाजो. जेन्ना दुसरो प्रयोग केलो तेज्या वेळार सुचितान सांगलें आमकां आमी आवाज करपाक जाय म्हणून ताणें लेटर तयार केलें आनी हांवें सांगलें हांव मध्यंतराक येवन लोकां वचीर सांगतलो आनी लोकांक सांगतलो रेकॉर्ड करा आनी हे प्रमोद सावंता मेरेन पावोनी म्हणून हांवें एक लेटर तयार केलें आनी अपील केलें. हे जे कितें चल्लां तें म्हणजे लायटी बरें दाखयल्यो त्यो लायटी डिमर जेन्ना हालयता तेन्ना ते हेजी लायट आहा पळय ती ऑटोमॅटीक कलर चेंज जातालो तेजो. आतां हांव टॅक्निकल मनीस न्हू पूण तो कित्या खातीर जातालो तो टॅक्निकल मनीस सांगपाक शकतलो. सावंड सिस्टमा खातीर हांव नावेलीचो कोण तरी तो सावंड सिस्टम घालता ताका हाडून करतालो आनी हे सगळें हांवें दाखयलें. तातूंत एक मेन पड्ड्याचो हे आशिल्लो, पड्डो जो ओपनिंग कर्टन आसा पळय तो पयलीं सामको भितर वतालो. हो जेन्ना पड्डो उगडटा तेन्ना तो आमी गांवांनी जशें ओडून पळय पड्डे भितर व्हरता तसो पड्डो ओडून भितर व्हरचो पडटालो. म्हाका इतल्याच खातीर ते कारण हांव जेन्ना सेट लायता तेन्ना प्रत्येक कॉर्नरा मेरेन ती दिसपाक जाय ही हांव जबाबदारी घेता. जाल्यार हो पड्डो म्हाका आड येवपाक लागलो. मागीर हांवें तो ओडून बांदून हें करून व्हडल्या उपरांत मान्यांक सांगलो मातशें घेवन तो भितर चला म्हणून. मागीर म्हाका दिसता 3ऱ्या शोक म्हाका दिसता तो पड्डो ताणें आनी कितें तरी केलो आनी मातसो भितर व्हेलो. हो फक्त पड्ड्याचें काम केलें ताणें. मागीर हें जाल्या उपरांत आवाज सुरू जालो आनी एक म्हाका अजाप दिसलें, एक तियात्रीस्ट कोण तरी व्हिडिओ करता आनी सांगता कांयच ना थंय सगळें बरें आसा म्हणून.
आणि ही आमची चूक आसा, कारण आमी थंय भाड्याची साऊंड सिस्टम हाडून आमी प्रेझेंट करता आनी आमी एक ब्र काडिना. आणि गोविंद सांगता सगळें सारकें आसा. आणि त्याने अशें स्टेटमेंट केल्या की 300 कितले तरी ऑड शोज जाल्या, ते राजदेवाक एकट्याकूच प्रॉब्लेम जाता, खंयच्याच तियात्रिस्ताक प्रॉब्लेम जायना म्हणटा. आणि ह्या खातीर ह्यो ज्यो आमी हे फेस करता पळय, कारण हे की आमी ओगी रावन मोन्यांनी सोचल्या. सो हो म्हजो एक्सपिरियन्स. कलाकार म्हणून उलयतना हें आंदोलन आयचें न्ही, हें बी हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां. आतां तन्वीबाईन सांगलें 1996 साकून डॅमेज सुरू जाल्ली. खंयच्याय एक पक्षाक वा एक पक्षाच्या सरकाराक दोश दिवया नाका. आमी सगळ्या पक्षांनी ही डॅमेज केल्या. 1996 साकून ही डॅमेज जायत आसा. 2004 इफी वेळार म्हाका याद आसा ती डॅमेज जाल्ली तेन्ना हांव म्हाका दिसता सुनापरंगाक आशिल्लो. आनी चार्ल्स कुरेया बाबान येवन अक्षरशा थयाट घालो, थयाट. म्हणजे तो असो उसळटालो, हें कितें केलां, हें कितें केलां, हें कितें केलां, अशे तरेन सगळे हें करताले. आनी ताजे नंतर आमी चार्ल्स कुरेयाच्या घरा कडेन गेले. म्हाका याद आसा, हांव आनी म्हजे बरोबर आनी एक कलाकार जो म्हजो वांगडी आशिल्लो जवाहर बर्वे, बऱ्यापैकी नाट्यकर्मी. आमी दोगी जाण गेले जाल्यार तो उलोवपाकूच तयार नाशिल्लो. तुमी कलाकार म्हणटात वचा आनी पयलीं पळयात, मागीर आपूण सांगता म्हणून. ताका थंड करपाक अक्षरशा आमकां अर्दवराच्या वयर लागले की बाबा तूं सांग कितें जालें तें. तुजो ना आपूण करता, तुमी वचात पळयात अशे तरेन. आनी मागीर ताणें आमकां सांगलें ताज्यो बातम्यो आसात तेन्ना त्यो केल्ल्यो आमी सगळ्यो, कशी कशी डॅमेज जाल्या, कितें जालें ती. हाजे पयलीं कला अकादमी भितर समवेर इन 90s हांव पत्रकार आशिल्लो तेन्नाच कंप्लीट मिसमॅनेजमेंट चलताली. ती मिसमॅनेजमेंट जाल्ली तेन्ना गोंयचे सगळे आर्टिस्ट, सगळे तरेचे चित्रकार धरून सगळे नाटकांतले, तियात्रांतले, बाकीचे डान्सर्स जावं, सिंगर्स जावं, म्युजिशियन्स जावं, सगळे तरेचे साहित्यीक जावं, सगळे एकठांय जाल्ले. आमी डेमॉन्स्ट्रेशन्स पसून केल्ली तेन्ना, आनी ती मिसमॅनेजमेंट जाग्यार घातली. बट दॅट वॉज अ मिसमॅनेजमेंट. हांगा एक ताज्या फुडली मोठी डॅमेज हांगा जाल्ली आसा. खूब जाण हें करतात कितें की म्हणजे फोकस फक्त एक कला अकादमीच्या थिएटराचेरच दिला सध्या. ओके, कित्याक त्या थिएटरा भितर एक्सपिरियन्स घेतलो म्हणटकर राजदीप उलयलो वा बाकीचे उलयले, फ्रांसीस उलयले, थिएटराचो एक्सपिरियन्स. बट इट इज जस्ट नॉट अ थिएटर, इट इज अ कॉम्प्लेक्स, फूल कॉम्प्लेक्स बेजिकली काबार जाला. आनी एक गजाल की जेन्ना विचारले तेन्ना आज गोविंद गावडे आसा आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर, तांणी एक स्टेटमेंट केली. आय टेक दॅट स्टेटमेंट इज ऑन बिहाफ ऑफ द गव्हर्मेंट, नॉट हीज पर्सनल स्टेटमेंट, की शहाजहानान खंय टेंडर काडिल्लें. ताजेर सगळे हांसले, सगळ्यांनी धजी मारली आनी कितें केलें. I take it in positive sense. I really at that time also took it in positive sense की कला अकादमी बेस्टीस लो टेंडराचेर खंय तरी एक कोणा एक मनशा कडेन वचची न्ही ज्याने लो टेंडर घाला आनी तो सबस्टँडर्ड काम करतलो. म्हणटकर आमकां बरें काम करपाक जाय आनी कला अकादमी कंप्लीट सारकी रिस्टोर करपाक जाय म्हणून आमी ते खंयचे रुल्स बिल्स मातशे बायपास करून सगळी कॅबिनेटान मेळून डिसिजन घेवन ह्यो गजाली केल्या कित्याक काम बरें जावचें. एंड दॅट टायम एज अ पत्रकार पसून म्हाका मनांतल्यान हांव म्हणलें पत्रकार आनी कलाकार म्हणूनय बी की येस आय गिव इट टू दॅम. एक एक फावट ह्यो गजाली करच्यो पडटात. दिलें जाल्यार येस, शहाजहानान बांदिल्ली तशी तरेची. शहाजहानान केन्ना बांदिल्लो ताजमहाल अजून उबो आसा आनी हालीं बांदिल्लो जर तुमगेलो जर अशे तरेन जर कोसळटा जायत. जंय साद्यो गजाली तन्वी बाईन सांगल्यो हाजे पयलीं चार्ल्स कुराया फावंडेशनान ज्यो गजाली सांगल्यात की सादी गजाल आमकां खबर आहा, आमच्या घराच्या टेर्रसाचेर जर वॉटरप्रुफींग करपाचें आसा परत जाल्यार पयलींचें वॉटरप्रुफींग तोडटात, फोडटात आनी मागीर नवीं वॉटरप्रुफींग करतात. सिंपल गजाल. जंय तांणी चार्ल्स कुरिया फावंडेशनान सांगलें की एकाचेर 96 एक थर, मागीर 2004 दुसरो थर आनी मागीर आतां पयर मागीर फोडिल्ले कडेन तांणी फोडून काडला. अशे तरेची म्हणजे एकाचेर एक थर वाडोवन वजन वाडयत गेले. अशे तरेच्यो साद्यो बारीक पसून गजाली. म्हणजे हांव आयकतालो तेन्ना गजाली आयकल्यो की चार्ल्स कुरिया बाबान इतली सादी पसून गजाली म्हणजे स्टेजीक लाकूड आसता, लाकडाची फळी घालतात कारण ताका ताजे फाटल्यान एक हें आसता, सायन्स आसा आनी त्या सायन्साक लागून घालता. ते फळे पसून मातशें सबस्टँडर्ड आसपाक जायना अशे तरेचे प्रत्येक फळी घालता रातचो येवन थंय अशे तरेन तांणी केल्ल्यो गजाली. सो अश्यो सगळ्यो बारीक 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 गजाली करून एक आयकॉनीक स्ट्रक्चर ताणें उबारलें आनी ताका लागून तो थयथयाट जेन्ना ताणें घालो चार्ल्स कुरिया बाबान तेन्ना कळटालें ताजो किंवाटो कितें आसा आनी कितें ना तो. तुम्ही बेसिकली सगळ्या जे कला भवन आसा किंवा वास्कोचे रवींद्र भवन आसा
यांचे जे मेंबर्स असतात, जे चेअरमॅन असतात, हे कोण असतात तेचेर विचार करात. खंयच्या तरी टाटा कंपनीतलो कोण स्पेअर पार्ट्स विकणारो, एक डॉक्टर, बरे आर्टिस्ट आसपाक शकता, हांव ना म्हणना, बट ते स्वताहून ते कलाकारा खातीर कितको टायम दितलो हेचेर विचार करता. केन्ना ग्रुप जाता तेन्ना तो ग्रुपान हें बी विचार करपाक जाय की बाबा कोण ते कलेंतलो भुरगो थंय कोण आसा काय ना, जाका गायनातलें कितें कळटा काय ना, नाटकांतलें कितें कळटा काय ना, हे कोणीय खंय बसतात आपले जावय कशे. आनी हे हेच्या खातीर हे अशें कला अकादमी, आतां रवींद्र भवन, मे बी फुडें कला भवनूय जातले. सो हे गोश्टी जायत आसात. सो तेका लागून हांव मागता जेन्ना हें केलां न्हू जाल्यार हेचेरय लक्ष दवरचें. जो फुडें परत आनी एक कला अकादमी आमचे वास्कोन जावची न्हू. वास्कोन आतां ती जी रवींद्र भवन आसा पळय आमचें, तेची म्युन्सिपाल्टी जावन गेलेली आसा. भितर सर तरी काय मामलादार दिसता. आतां म्हाका खबर ना म्युन्सिपाल्टीन वयता काय कला अकादमीन वयता तो कला भवन रवींद्र भवनात. सो हे गोश्टी म्हण हांव मागता जेन्ना तुमी आतां खरेंच जर कलेच्या बाबतीन उलयता आनी कलेच्या बाबतीन खरें कितें करपाचें जाल्यार येस, लेट देम डू देअर टास्क, बट वी मेक शुअर दॅट बाकीची जी दुकानां आमची आसात ती खरेंच त्या लोकां खातीर सारकी चलची. इतले वर्सां आमी ते कला अकादमींत वावुरल्यात आनी हे वावरत आसात आनी हें कितें जाता तें पळयत आसात. आनी आमी जायते फावट म्हणटात कितें आमचे कला आमी तोमासीन बाब आमी उलयता सदां तियात्र वाडोवंक जाय, आमचे तो दर्जो वाडोवंक जाय, वाडोवता नाता ते तरी परिस्थितीचे दवरून वावरताय. जेन्ना आमी 90s माय पाय भुरगो तियात्र स्टार्ट केलो 90s कितें कला अकादमी दाखोवपाक स्टार्ट केलो. कला अकादमी सारकें हुशाल, बरी थिएटर मेळ्ळा, बरें जालां, सगळें खूबल्या वाटेन खुशाल लागले. आतां डेफिनेटली हें सगळें जावपाक लागलें. कितें कला अकादमी आलो वता तें आलो वता, तियात्र वाडोवता चलत त्या स्टँडर्डच्या, पूण हॉल आहाय तीं देंवपा लागलीं. ही आतां फाटलीं केलोलीं हॉलां ताचो सारको मेंटेनन्स जायना जालें आनी हॉलां पडपा लागलें. आनी आतां हो मुगेलो 104th प्रोडक्शन चलताना तो उदक येवपा लागलो तें गिरगिरेन तियात्र मुगेलो आनी तेच तियात्रां हें उदकाचो पावस पडलो आनी भितर उदक येयलें. ते तियात्र आनी एक गोश्ट जाली ती कोणें मेन्शन केली ना, आनी तें म्हणल्यार तो पळय जनरेटर आसा, लायट गेली म्हणटकूच लायट गेली ऑटोमॅटीक येवपा जाय, जनरेटर स्टार्ट जावपाक जायना. सगळे स्टाफ धांवले, हांवूय गेलो स्टार्ट 15 मिनटां जाली कांय जायना आनी ते परतून स्टार्ट केल्यार तरी वचून लायट स्टार्ट जाय, लायट येयना. सो हांवें म्हणलें कितें लायट येयना म्हण तूं हें कितें जातलें. ते म्हणटा लायट येना आनी कांय करूं जायना कित्याक जनरेटर स्टार्ट जायना, आमकां कांय कोणा सगळे आय थिंगा ते कोताय. पूण नशिबान लायट येयली आनी तियात्र स्टार्ट जालो, काबार जालो, उदक पावस पडलो, उदक येयलें. सो सांगपा इतलेंच की केन्ना कोण आमचें म्हणटा न्हू, केन्ना म्हणटा तांतयाच्या नशिबान तूं आसा, फुटपाकूच जाय तें, पूण केदो फुटपा तें बरे भाशेन फुटोवन दिलें जाल्यार पील काडटा, पील भायर सोदता, सगळें जाता. देखून तें तांतें फुटोवन दिवपाक ही आमची कला, ती फुटोवन पयलें हें कितें कोत्ताय, पयलें फुटाय कायलीं घाताय हाताय, हांव काबार कोत्ताय, आमगे कला काबार कोत्ताय आनी हें अशें जाच न्हय.